रेडी पहिली म्हळ्यार तुमच्या सगळ्यांचो ह्या पत्रकार परिशदेन येवकार. फाटले थोडे दिसाचे पॉलिटिकल जे डेव्हलपमेंट जाल्या गोंयांत ते पळोवन खूब डिप्रेशन कशें जाला, उदासी कशी जाल्या. कित्याक डेमोक्रेसी हॅज बीन मर्डर्ड. जे डिफेक्शन जाले ते सगळ्यांनी पळोवन आनी अशी एक अपेक्षा आशिल्ली की जी काँग्रेस पार्टी देशाची येदी व्हडली पार्टी म्हणटात ते कितें तरी आतां 7-8 दीस जावन गेले, कितें तरी एक स्टेप घेतले टू teach a lesson to these MLAs which have betrayed, they are saying that have betrayed their party. पण आणि आज कितें तरी ताणें प्रोटेस्ट केला. प्रोटेस्ट इज नॉट द सोल्युशन. आमी लोकांक सांगूंक सोदता इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द काँग्रेस पार्टी टू टेक सम सिरियस लीगल स्टेप अगेन्स्ट दिस MLAs. नाजाल्यार केन्नाच लोकांचो लोकशायेन म्हळ्यार विश्वास उरचो ना आनी थोड्याचो तरी देवा वयल्यान सुद्धा विश्वास वचपाचो एक परिस्थिती आयिल्ली आसा. कित्याक ह्या लोकांनी देवाची सुद्धा फकाणां मारली देवळांनी आनी इगर्जेनी आनी मशिदीन वचून. आज आम आदमी पार्टी इज मेकिंग अ क्लियर चार्ज. वी आर मेकिंग एन एलिगेशन दॅट काँग्रेस पार्टी आज कसलोच स्टेप घेवंक शकना बिकॉज दिस वॉज अ प्री-डिसायडेड प्री-इलेक्शन डील विथ द भारतीय जनता पार्टी. काँग्रेस पार्टीचे जे आज आमदार गेल्या बीजेपीन ते वचपाचेच आशिल्ले आनी हे षडयंत्र इलेक्शना पयलीं काँग्रेस पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टी मदीं ही डील जाल्ली. हाचे हांव तुमकां 3 कारणां सांगता कित्याक कशें दिसता तें आमकां. पयलीं कारण म्हळ्यार हे काँग्रेस पार्टीच्या स्वताच्या एक्स आमदारान म्हणिल्लें आसा. कलंगूटचे एक्स MLA बाब अग्नेल फर्नांडीसान ताणें सांगलें की स्पेशली बार्देस तालुकान जशें आमी पळयलें कलंगूट, शिवोले, सालिगांव, इट वॉज अ डील बिटवीन बीजेपी एंड काँग्रेस टू पुट कॉम्प्रोमाइज कॅन्डिडेट्स. म्हणजे बीजेपीचेच कॅन्डिडेट अशी एक हवा तयार करून की काँग्रेसीचो सरकार जाता म्हणून बीजेपीचेच लिडर काँग्रेसीन हाडपाचे, तांकां काँग्रेसीच्या टिकेटी वयल्यान जिखोवपाचे आनी जिखतकच तांकां परत बीजेपीन धाडपाचे. आनी सारकें अशेंच जालें. आनी हे ताणें इलेक्शना पयलीं सांगिल्लें आनी ज्या दिसा हे डिफेक्शन जालें त्या दिसा परत ताणें सांगलें. आनी ताणें नांवां घेतली. ही नेम्ड द काँग्रेस लिडर्स हू वर इन्स्ट्रुमेंटल इन मेकिंग दिस डील विथ द बीजेपी. ही नेम्ड गिरीश चोडणकर, ही नेम्ड दिनेश गुंडूराव एंड ही नेम्ड P. चिदंबरम. तर हे पयलें कारण where Congress's own leader has said before election, he predicted that this would happen and exactly the same thing has happened. दुसरें कारण फेब्रुवारीन आमी पळयलें इलेक्शना पयलीं एक स्टिंग ऑपरेशन जालें. ह्या स्टिंग ऑपरेशनान ज्या लोकांक बाब अग्नेल फर्नांडीसाच्या उतराचेर विश्वास नाशिल्लो तांणी ह्या स्टिंग ऑपरेशन पळोवन तरी विश्वास जावंक जाय आशिल्लो की आमी कॅमेराचेर पळयलें काँग्रेसीचे कॅन्डिडेट दे आर ओपनली सेईंग की जर काँग्रेसीचो सरकार जायना जाल्यार आमी निवडून येतकच बीजेपीच्या सरकारान जॉइन जातले. आनी सारखें तशें जातलें. मेनी ऑफ द काँग्रेस कॅन्डिडेट्स वर सीन टेकिंग बंडल्स ऑफ कॅश हातान घेतना ते कॅमेराचेर पकडिल्ले गेले. तातूंत ते 2 जाण जे आशिल्ले, एक वेळेचो आनी एक बनावलीचो कॅन्डिडेट. म्हाका दिसता ह्या मतदारसंघाच्या लोकांनी ते पळोवन बरो विचार करून आम आदमी पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडले आनी आज वेळेचे आनी बाणावचे लोक खूब खुश आसा. तांची कामाय जाता, तांचे आमदार तांची वासपूसूय करता आनी तांच्या बरोबर जशें काँग्रेसीच्या आमदारांनी केला अशें गद्दारी जायना. सो टुडे पीपल ऑफ बेनावली एंड वेलियम आर व्हेरी हॅपी. आनी ह्या स्टिंग ऑपरेशनान आमी पळयलें की संकल्प आमोणकर who was considered a loyal Congress worker, he is stating directly on camera की जर काँग्रेसीचो सरकार जालो ना जाल्यार we will all go into BJP government. दिगंबर कामत will take the decision. He will organize it. म्हणजे मायकल लोबो आणि दिगंबर कामत हे 2 मेन सूत्रधार आशिल्ले ऑफ दिस प्री-इलेक्शन डील बिटवीन द काँग्रेस पार्टी एंड द भारतीय जनता पार्टी. हातूंच्यान सिद्ध जाता. आणि तिसरो आणि सगळ्यांत चड
मोस्ट डॅमिंग प्रूफ अशें म्हणटा तशें म्हाका दिसता जे आज काँग्रेसीचो व्यवहार आसा दॅट प्रूव्स बियॉन्ड डाउट दॅट काँग्रेस हॅड दीस डील विथ बीजेपी. आज जशें सांगलें तुम्ही येदी व्हडली पार्टी एक सुद्धा कायदेशीर स्टेप घेवंक शकना. फाटल्या वेळा जेन्ना जाल्लें हे 2017च्या इलेक्शना नंतरूय डिफेक्शनां जावन लोकांचो काँग्रेसी वयल्यान कॉन्फिडन्स गेल्लो. तांचो कॉन्फिडन्स परत हाडपाक काँग्रेसीन वेगळे वेगळे स्टेप्स घेतिल्ले. तांणी एक कोर्टान केस घातली की 2 वर्सां ताचेर ते न्हिदले आनी 2 वर्सां ते आमदार बीजेपीन तांणी सगळे दे एन्जॉयड ऑल द पर्क्स. दॅट इज अ डिफरंट मॅटर. पूण तांणी केस घातली. मागीर ताणें एक ओथ घेतलो सगळ्या देवळांनी आनी मस्जिदींनी आनी चर्चींनी. ताच्या मागीर ताणें एक एफिडेविट सायन केलो आनी तशेंच ह्या सगळ्या हाका एक सिरियसनेस दिवपाक तांणी तांचे व्हडले व्हडले लिडरांक गोंयांत धाडले. जशें इलेक्शन इन्चार्ज गोंयचे आशिल्ले बाब पी चिदंबरम. पी चिदंबरम म्हळ्यार कोण सादो मनीस न्ही. ही हॅज बीन युनियन होम मिनिस्टर. तांचो एक स्टॅचर आसा, तांचो एक रिस्पेक्ट आसा. येद्या व्हडल्या मनशाक एका धाकट्याशा स्टेट गोंयच्या सारख्या ताका इलेक्शन इन्चार्ज करप. द ओनली रिजन फॉर डुईंग दॅट वॉज टू गिव्ह पीपल कॉन्फिडन्स की बाबा काँग्रेस पार्टी सिरियस. दिल्लीच्यान आमचे एक सुपरविजन आसा. हे गोंयचे लिडर आसा ते कांयच करूंक शकचे ना. वी वील एन्श्योर दॅट युअर वोट इज नॉट बिट्रेड. अशी एक मेसेज लोकां पर्यंत पावोवपाक ताणें पी चिदंबरमाक हांगा धाडलो. आनी पी चिदंबरमान सबंद गोंयभर भोंवन लोकांक तो कॉन्फिडन्स दिलो. तुम्ही पळयलो आसतलो तांणी एक लास्टाक एक व्हिडिओ दाखयलो, सगळ्यांक व्हिडिओ केलो आनी तातूंत ताणें सांगलें की आमच्या आमदारांनी ह्या रिलिजियस जाग्याचेर वचून एक ओथ केला दॅट गिव्स देम अ मॉरल ऑब्लिगेशन की ताणें देवा समोर सोपूत घेतला म्हणून. आनी त्या भायर वी हॅव सायन्ड एन एफिडेविट वीच गिव्स देम अ लिगल ऑब्लिगेशन. तांकां कायद्या प्रमाणे ते सोडूंक शकचे ना असो एक व्हिडिओ लास्टाक ताणें जाहीर केलो. आनी हो पी चिदंबरम ज्या दिसा हें डिफेक्शन जालें ट्विटराचेर म्हणटा इफ द MLAs लीव वॉट कॅन वी डू. वॉट कॅन पार्टी डू. वॉट कॅन पार्टी डू. Party cannot do anything because the Congress party itself was part of this pre-election deal with the Bharatiya Janata Party. हे तुमच्याच आमदारान सांगिल्ले आसा आणि he named this P. Chidambaram that he was also part of this deal. तर ह्या 3 कारणां खातीर today people of Goa can see की हो deals हे डिफेक्शन जे जाला this was pre-decided. आणि खूप जाण विचारता बाबा गरज नाशिल्ली तरी हे कित्याक बीजेपीक पावले काय म्हणून. Because the deal was already done. The deal was already done म्हणून हांकां बीजेपी गरज नसताना सुद्धा हे 8 आमदार बीजेपीन आयले. हांव एकूच सांगूंक सोदतां आज जर काँग्रेस पार्टी गोंयच्या लोकांक कॉन्फिडन्स दिवंक जाय जाल्यार आमी त्या एफिडेविटा कडेन परत वचूंक जाय. तुमकां याद आसतलें जेन्ना काँग्रेसीचे आमदार ह्या देवळांनी काँग्रेसीचे कॅन्डिडेट्स इलेक्शना पयलीं ह्या देवळांनी मस्जिदींनी आनी चर्चींनी गेले तेन्ना लोकांनी तांकां तितले सिरियसली घेवंक ना. कित्याक लोकांनी पळयलें बाबा हे कोण फाटल्यान हांसता कोण कितें करता. देर वॉज नो सिरियसनेस ऑफ दॅट ओथ. ताच्या मागीर रोखडेच अरविंद केजरीवाल जी दिल्लीच्यान गोंयांत आयले आनी आमच्या सगळ्या कॅन्डिडेटा कडल्यान हे सायन्ड एफिडेविट हे signed notarized affidavit separately from each candidate घेतले. तुम्ही हे पळयला आसतले. वी हॅड मेड दिस पब्लिक आनी आमी सोशल मिडियार घाल्ले आनी वी हॅड डिस्ट्रीब्युटेड दिस एफिडेविट डोर टू ईच ऑफ द वोटर्स. आनी ह्या एफिडेविटान क्लियरली सांगिल्ले की फक्त डिफेक्शनूच न्ही. पयले आमी एफिडेविटान प्रॉमिस केल्ले की आमी करप्शन करचे ना. दुसरे म्हळ्यार आमी डिफेक्शन करचे ना. आनी तिसरे म्हळ्यार आमी निवडून येतकच लोकां खातीर सामके मनासान काम करतले. अशे आमी 3 प्रॉमिसीस दिल्ले. जशें म्हळें हे एफिडेविट जेन्ना लोकांनी पळयले गोंयच्या लोकांचो बरो प्रतिसाद आयलो आनी हो प्रतिसाद पळोवन बेगीन बेगीन काँग्रेस पार्टीन राहुल गांधीक दिल्लीच्यान हाडलो 2 दिसांनंतरूच रोखडोच. आनी ताणें एक एफिडेविट आमी दिला अशें दाखोवपाक राहुल गांधी बरोबर एक नोटरायज्ड कॉपी घेवन एक फोटो दाखयलो.
सारखें काय ना? तुम्ही पळयलां हें? म्हाका विचारूंक जाय, हें एफिडेविट कोणें पळयलां? मिडियान पळयलां तुमी कोणें? हांवें तरी पळोवंक ना. काँग्रेस पार्टीन खंयच्याच सोशल मिडियार हें एफिडेविट घालूंक ना. खंयच्या वोटराक हें घरा पावलां हें हांवें आयकूंक ना. We have not seen the Congress affidavit at all. So it is no surprise की जेन्ना तांचोच आमदार म्हणटा आलेख शिकवला की I don't know what is there in the affidavit. I don't know what was signed. कोणे affidavit पळोवंकूच ना. So was this affidavit just a ploy? Was this the trick? म्हणजे गोंयच्या लोकांची दिशाभूल करपाक affidavitचो फक्त फोटो काढून मिडियाक पसरायलो काय? अशें दिसूंक लागलां. सो आज आमी आम आदमी पार्टीचो एफिडेविट परत तुमच्या समोर दाखयता आणि आमी डिमांड करता की काँग्रेस पार्टी शूड मेक पब्लिक दॅट एफिडेविट दॅट वॉज शोन टू द मिडिया. हाजे कॉपीज तुम्ही दाखयात, हाजेर कितें बरयलां ते सारखे दाखयात, बिकॉज अ लिगल डॉक्युमेंट इज ओनली एज गुड एज वॉट इज रिटन इन इट. आणि फॉर एक्झाम्पल हातून आम आदमी पार्टीन हें घराघरांनी पावयलें. That means Aam Aadmi Party candidate is making a sworn representation to each and every voter की फाल्यां जर तुम्ही म्हाका वोट केलो आनी हांव निवडून येवन म्हजी पार्टी चेंज केली किंवा करप्शन केलें जाल्यार बेसिस ऑफ दिस एफिडेविट यू कॅन टेक लिगल एक्शन अगेन्स्ट मी. इट इज व्हेरी क्लियर. इट इज अ रिप्रेझेंटेशन फ्रॉम आम आदमी पार्टी कॅन्डिडेट्स टू द पोटेन्शियल आम आदमी पार्टी वोटर्स. तर काँग्रेस पार्टीच्या एफिडेविटान कितें आसा? इज इट to the voter or is it the Congress candidates have represented to the party that they will not leave the party? This is important. तातून कितें आसा ते बोलपाचें खूब इम्पॉर्टंट आसा, बिकॉज ऑन द बेसिस ऑफ दॅट द एग्रीव्ड पार्टी कॅन टेक एक्शन. जर काँग्रेस पार्टीच्या एफिडेविटान बरयलां की voter can take action, then I'm sure there will be many Congress voters who will use this affidavit and file a case in the court. And if it is a representation made by the candidate to the Congress party, then it is the responsibility of the Congress party to file a case against these candidates. तर ह्या एफिडेविटान कितें बरयलां आमी डिमांड करता काँग्रेस पार्टीन सबंद गोंयच्या लोकांसमोर जाहीर करचें. म्हाका खूब वायट दिसता की एक्स एडवोकेट जनरल सारखे तज्ञ, कायद्याचे तज्ञ आणि somebody respected advocate कार्लोस Alvarez Pereira म्हणटा की that affidavit had no value. That means were you also part of this deal? तुवें कित्याक सायन केलें तर affidavit if it had no value? That means you also fooled the people. So it is very important कि ये affidavit is shown to the public what was written in it and why is the ex-Advocate General of Goa saying that affidavit has no value. आणि हांव मागता की आज जो प्रोटेस्ट जालो ही सगळी नाटकां I appeal to the workers of Congress and to the voters of Congress. Your party is trying to fool you again. तुमच्या परत दोळ्यांनी धूळ घालपाचे प्रयत्न करता तुमची पार्टी. एकदा न्ही दुसऱ्यादा जाला हें. Please do not believe the Congress party. There was a clear pre-election deal between the Congress party and the Bharatiya Janata party. आणि तुम्ही तुमच्या पार्टी कडेन डिमांड करात, आमी करता तशें की ह्या एफिडेविटान कितें आशिल्लें तें आमकां दाखय अँड टेक लिगल एक्शन बेस्ड ऑन दॅट एफिडेविट. हांव मागता आमचे मारगांवचे कॅन्डिडेट बाब लिंकन वाज दोन उतरां उलोवची. ही वॉज ऑल्सो वन ऑफ द पीपल, ही इज फ्रॉम द कॉन्स्टिट्युएन्सी फ्रॉम वीच वन ऑफ द MLAs आर डिफेक्टेड. सो मुद्दम आमी तांकां आपयला तुमचे कडेन दोन उतरां सांग. मुगे नांव लिंकन, हांव मडगांवचो. Today I want to say that it's a big shame because we Goans were known for everything that we do good, but today we are not only in the national news but also throughout the world, and we are become a mockery. It's just because of these 8 MLAs who have defected. The Congress had had told the people in 2017, as you are well aware, that they are the choice, and 17 MLAs had won, and out of the 17, 16 MLAs had defected at that time. But still, the people had hope in the Congress, although they had an option like Aam Aadmi Party. Still, the people voted for the Congress because they assured the people of Goa
that they are going, not that all those garbage in 2017 have gone out, but they have repeated the same mistake yet again. And they are taking people for a ride, because Goans, they know very well, are very simple people. They believe very fast. And we people are peace-loving people. That means we don't want to fight, we don't want to make noise. So they know very well, because they don't have shame, and they feel that they can take people for granted. Because even when we do protests, it's just a peaceful protest. Because if we say anything against them, then that's when they send the law and order. So I want to tell the people today that we need to get up and question the MLAs. Digambar Kamath, being 8 times elected MLA, he has made a mockery of himself, saying that God has guided him to go and join the BJP. Instead of leading his flock, he said at that time that all the 16 MLAs left and I was the only one who led the Congress. So what has happened now? Why you couldn't take hold of it? Being 8-time MLA is not an easy task, but that means you are waiting for a chance, because he's got a lot of things behind. That means corruption plus money laundering plus lot of money. That is not what our leader Mr. Valmiki has spoken. So there are a lot of things that you all also are aware. And as you know that anyone can fake in front of the crowd saying that we signed, and they have not made it public. So we are the only people that have made it public. And we assure that Aam Aadmi Party is the only party that is going to look forward and going to serve the people. Thank you.